अमित बाब, तुम्ही जेन्ना काँग्रेसचे प्रेसिडेंट आसले तेन्ना तुम्ही म्हटलेले की बीजेपीचे ऑफिस रेडी जावच्या पयलीं काँग्रेसीचे न्यू ऑफिस रेडी जातले. आयज बीजेपीचे ऑफिस रेडी जाले आनी काँग्रेसीचे ऑफिस ना. सो कितें म्हणटा? बीजेपीचे ऑफिस रेडी जावच्या पयलीं म्हणून आशिल्लें. हांवें म्हटिल्लें की बीजेपीचे इनॉग्रेशन जावच्या पयलीं काँग्रेसीचे नवें ऑफिस करता म्हणून. मात कितें करया तें ताच्या पयलींच काडलो ना रे. पूण तुमी प्रोसेस बी कितें स्टार्ट केल्ले? प्रोसेस हाती आसा ते रेडी, पयशे दिवपाक फक्त. म्हणजे प्लॉट तुमी जागो बी पळोवन दवरला? रेडी आहा. म्हणजे फाल्यां पयशे दिल्यार परवा वचपा जाता. केन्ना ते बीजेपीचे हें केन्ना 6 तारखेक. आज कितें 20-21 अजुनूय आहा 15 पूण बिल्डींग जावची ना 6 दिसान बांदून. ना रेडी आहा ना रे. सगळ्यो रेडी आहा. पयशे दिल्यार फाल्यां इनॉग्रेशन करपा जाता. पूण तुमी अशें तुमच्या आतांच्या प्रेसिडेंटाक सांगतले? ना ते पार्टीचो कॉल न्ही आतां हांव कसो. पूण जर तुमी सगळे वास्तू पळोवन दवरले जाल्यार इट इज पार्ट म्हज्या हांवें निर्णय म्हणजे आमचे पयलीं म्हज्या पयलीं ताज्या पयलींचे अध्यक्ष तांणी ते घेवन दवरिल्ले जातले. आय थिंक सगळ्या काँग्रेस पार्टीच्या कार्यकर्त्यांचे ऑफिस तें. आय थिंक वी ऑल हॅव टू वर्क टुवर्ड्स इट. आनी म्हाका सगळ्यांनी जर विचार केलो गोंयभर जे खरें काँग्रेस काळजान आहा पळय तें मागीर 2 मिनटाचें काम जालें. शिरकाला खंय? पणजे आर्ट ऑफ पणजे. पूण शिरकाला खंय प्रोसेस घेवपा खातीर? ना आय मीन पळया पार्ट वील आयल डिस्कस. आय थिंक सगळ्यांनी जर विचार केला रोखड्यात ते सगळे म्हणजे कोण? सगळे रे काँग्रेसमॅन रे. आनी सेकंड ते थंय बीजेपीचे बॉम्ब मारता न्ही की आमी ओपोजिशनान आसतनाय बीन आमी रस्त्यार न्हिदले आनी ऑफिसान न्हिदले म्हूण सांगतात. आय थिंक So if you could be the president, दुसरें कितें आहा पळय प्रश्न असो आसा की कोण प्रेसिडेंट आहा कोण प्रेसिडेंट ना तो न्ही. काँग्रेस पार्टी म्हणटा ती एक चळवळींतल्यान तयार जाल्लो पक्ष, फ्रिडम मुवमेंटांतल्यान आयिल्लो पक्ष, कळ्ळें तुका. आनी जें आज रॅम्पंट करप्शन जें चल्लां बीजेपीचें तशें काँग्रेस पार्टीन काय रॅम्पंट करप्शन जावं ना. नाल्यार हेच्या आनी डबल माळेचें आज ऑफिस आसपाचें काँग्रेसीचें. पूण तुमचे सद्या काँग्रेसीचें जें ऑफिस आहा तें आजुनूय आमी रेंटेड प्रिमायसिसान आहा. 40 वर्सां जालीं. बिकॉज वी वर्क टुवर्ड्स द वेलफेअर ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. आय थिंक तुमचो ट्रेझरर आसा तेणी म्हटलेले की पार्टी बांदपा खातीर ते स्टार्ट करतले म्हणून. जर सगळे रेडी आसा जाल्यार तुमी ट्रेझरा वांगडा उलोवन ती पार्टी घेतली. तसो आमचो ट्रेजरर पयशांनी बरो पावरफूल आहा. आनी ताका बिल्डींग बांदपाची बरी एक्सपिरियन्स आहा न्ही, बांदता न्ही तो. 40 आय वील टॉक टू हिम. 40 वर्सां झाली काँग्रेसीचे एक ऑफिस जायना. अरे ऑफिस इज नॉट इम्पॉर्टंट रे. आज ऑफिस आसा न्ही आमचें ऑफिस. पण समाजाच्या प्रिन्सिपल्स आर मोर इम्पॉर्टंट दॅन ऑफिस. पण समाजाच्या काँग्रेस पार्टी समज दिते पयशे तुम्ही म्हणले की समज आता ते रोखडेच गावतले म्हणजे तूं पार्टीचे ते सेंट्रलायज करनाका. बीजेपीचें हें करप्शनान सगळ्या गोंयकारांक लुटून तांणी तें बांदिल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता गोंयची जनता ही पिशी ना. जी पार्टी इतलीं वर्सां सत्तेर आशिल्ली किंवा महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी ज्या पार्टीची पयली सत्ता गोंयांत जाली, पयलो मुख्यमंत्री MGPचो जालो, तांणी सत्ता भोगली. तांचें ऑफिस कितें येदें व्हडलें महाल आहा. ताच्या उपरांत काँग्रेस पार्टी आयली पावरान. खूब तेंप काँग्रेस पार्टी पावरान उरली. पूण अशें अफाट गोंयांक लुटूना, अशें अफाट गोंयचें पर्यावरण काबार करूंक ना. पूण हे गेल्ली 12-13 वर्सान हे भारतीय जनता पार्टीन गोंयकारांकूय काबार केलें आनी ताजे परिणाम ते आज थंय ऑफिस दिसता. if today Amit Patkar could be president, then we could had Congress could had ना ना हांवें तुका No, आय एडमीट की तुवें प्रश्न हांवें सांगिल्लें की तांचें इनॉग्रेशन जावच्या पयलीं आमचें इनॉग्रेशन हें जातलें हांवें उतर दिल्लें तुका. आनी हांवें ती फायलूय मूव केल्ली, आमच्या हायकमांडाक फायल मूव केल्ली ती. आय वॉज वेटींग फॉर द अप्रुवल. आनी म्हाका दिसता सगळ्यांनी एफर्ट घेतल्यार जातलें. आनी अवश्य म्हाका खात्री आसा की ऑफिस व्हडलें भव्य बांदलें म्हणून लोकांचे अरे आज लोकांची परिस्थिती पळय रे. आज लोकांक इलेक्ट्रिसिटी बिलां इतली वाडल्या की थोडे रिपोर्टर म्हाका कंप्लेन करताले की बिलां कितली आयल्यात म्हणून. लोकांक लागून काम करा. यू हॅव टू वर्क फॉर द वेलफेअर ऑफ द पीपल. स्वताचें पार्टीचें ऑफिस बांदलें व्हडलें म्हणून तशें ना. गोंयकारांनी लोकांनी अशीं घरां बांदपाक जाय सगळ्यांनी. गरिबी म्हणजे वचपा जाय सगळ्यांची सारकी अशीं घरां आसपा जाय. जाल्यारूच गोंय प्रोग्रेस जालें अशें आमी चिंतपाक शकता.
तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.